like, subscribe and get notified. On Saturday, the much-anticipated hot mixing of the road of the entire Pernem Taluka was commemorated in the presence of Pernem MLA and other officials. This work was part of the pre-monsoon work which will be completed by the end of this month. Efforts are being made to ensure that the city is well prepared to handle the heavy rains and potential flooding that are characteristic of the monsoon period. बरें दिसता की आमचे सगळे फूल पेडण्या इंटरनल रोड आहात मेन रोड आहात ते आज सराच्या हस्ते म्हणटात सराच्या हितून आज सगळे हॉटमिक्स जातात. सो सराक हांव खरंच थँक्यू म्हणटा कारण फाटल्या वर्सा ह्या रोडांनी फूल सगळे खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जावं इवन म्हाज्या वॉर्डान सुद्दां खड्डे पडून भरपूरशे एक्सिडेंट जाल्लेले आसात. सो ताका लागून हांव सराक आयज खूब थँक्यू म्हणटा आनी कारण सगळ्या जनते कडेन आयज सराक थँक्यू म्हणटा की आयज मेन रोड सगळे हॉटमिक्स जाल्लेले आसात. अशी सराच्या हस्ते भरपूरशी कामां आमच्या जी पेडण्यान उरलेली आसात ती सराच्या हातान जावची इतलेंच मागता आनी हांव सराक थँक्यू म्हणटा. हे हॉटमिक्स गटाराचे काम आमी चालू करतले सोमार करतले आनी देदींतल्या देदीन थंय सफाई करतले. म्युनिसिपालिटीन आयज आमच्या हॉटमिक्स कित्याक हे हॉटमिक्स आमचे पावसा पयलीं हांवें जाता तितले आमचे सगळे पेडण्याचे रोड खंयचे आमकां अर्जंट जाय पळय ते आयज आमी सगळे कंप्लीट करून घेवपाचे आसा आनी पावसा पयलीं चडशे रोडांचे आमी जे हेज्या पयलीं खूब वर्सां पयलीं जावपूच नासले हे रोड आयज जे कंप्लीट जाता ताका लागून सगळे रोड ऑलरेडी इंटरनल रोड पासून हांवें सगळे हॉटमिक्स घेतलेले आसा आनी आयज हे आमचो म्युनिसिपालिटीचो तशेंच आमच्या मालप्या ते न्हयपाक टू मालप्या आनी म्युनिसिपालिटी करून आमी हॉटमिक्स जाता फास्ट टायम पावसा पयलीं घेतलेले आसा. Watch on Herald TV.